2-3 दीस जाले तांकां गिरायक ना काय ना पळया. दोन दीस तो म्हणटा कितें आनी 2 दीस राव म्हळ्यार 8 दीस देखून रावन चोयले आमी कोणा एकल्या तेणी भितर हाडलो ना म्हळ्यार तेणी कोणाक हाडलेलो ना फक्त आमकां हाडलो ना हाडले. आनी सकयल कितें तुमी सकयल गेले तुमकां कितें सकयल गेल्यार लेबर दवरल्या भायर डोबपाक येपाक पुलीस दवरल्या पुलीस दवरलो ना लेबर दवरल्या तेणी आपल्या म्युन्सिपाल्टीचे म्युन्सिपाल्टीचे आनी सामान व्हरता तुमचें कोण होता गाडी हाडून दवरता तिनं आमचे हाडले ती गाडी ती म्हणून कोणी चाळी दिना हें सामसू म्युन्सिपाल्टी पळया इतले सुंदर म्युन्सिपाल्टी बांदून पळयल्या तुमी कितें केला हें पळया ती भाजीवाल्यान तेच हाडलेलो वेपार खंय तेंचो तस्सो तुमचो हाडलेलो वेपार तस्सो आहा. कितें आं पण वयर गिरायक कशें येतले सगळो बाजार सकयल लागलो आनी तुमी सगळीं गोंयकारां आहा. पळया हेंचे हे सगळें कशें पॅक करून दवरचें पडटा आनी कांय ना ही जाणटी मनीस हिजें कितें तरी विकतले. तुका वयर चडपाक जायना तरी सुद्दां तूं वयर येता. लिफ्ट दवरल्या ना लिफ्ट तांकां ती येवंक चालू मागीर बंद इतल्या दिसान आयज चालू केल्या तेंच्याच लोकांक आमकां ना ती लिफ्ट. पळय असो चुकोन एक मनीस कोण तरी येता आनी हे पळया हे सगळे अशे हेंचे धापून दवरून हो भितर फीश मार्केट पळया आनी लोक चडशे कितलेशे आहा बरें जाल्यार हितूनच 2 भाग जावं एका सायडीन नुस्तेकारां आनी एका सायडीन दिल्ले जाल्यार चड बरें जातलें. पडसून तुमी वास्को म्युन्सिपाल्टीचे तुमी बिल्डींग हे वास्को फीश मार्केट इतले सुंदर बांदले तुमी नुस्तें मार्केट पण सगळे जाण आसा ते फ्रूटवाले भाजीवाले एकीकडे येना कितें दिसता तुमकां? ना दिसता म्हणजे कशें आमचें जेन्ना फीश मार्केट तयार जालें आनी जेन्ना तयार जातकूच फीश आमचे फिशर फोक्स आसा ती सगळीं भितर येयली पूण जी पयलीं नुस्तें मार्केटाच्या भायर जी आसताली आमचे लोक आमचे गोंयकार बसताली फ्रूट आनी भाजी घेवन तांकां आमी प्रोविजन केल्लो फर्स्ट फ्लोराचेर पूण खंय तरी ती प्रॉब्लम म्हणटा आमचे कडेन चलोंक जायना हें ना तें ना पूण हो प्रॉब्लम आमचो पूण आमी म्हटल्यार पळय रस्त्यार बसोंक मेळना हें तुमच्या खातीरच केलां तुमी जेन्ना आनी ही जी आमचे भयणी आसा ते वास्कोची न्हू ती पयलीं पासून आमी ल्हानपणा पसून पळयता ती कांसावलेसून नाल्यार आक्षेसून येता आनी हांगा फ्रूट बसोन ती विकताली नो डावट अबावट इट आमकां तांकांच जाय बसोवपाचें वयर आमी तांकां बसयले आमी तांकां भायर मारूंक ना कित्याक ती आमची मनशां म्हणून. आतां थोड्यांचे हितून भंय निर्माण जाता की ते भायले जे लोक आसात जे आमचे गाडे घेवन बसल्या फ्रूट घेवन बसल्या त्यांच्या कारणां खातीर हांगा लोक कोण येना पूण हांव आत्तां आमदारा कडेन उलयलो आमचो वयलो आनी एक फ्लोर आसा जाय जाल्यार आमी सगळे फ्रूट जितले वास्कोन फ्रूटवाले आसा सगळ्यांक वयर हाडपाचे इवन भाजी मार्केट जे आमचे वेजिटेबल मार्केट म्हणून आमी म्हणटा थंय कोण तरी फ्रूट विकता तांकांय सांगपाचें जर तूं फ्रूट विकता जाल्यार तूं वयर यो जाल्यारूच ह्या मार्केटान सगळो वास्को मुरगांवाचो सगळो लोक हांगा येतलो नुस्तें घेतलो भाजी घेतलो आनी फ्रुट्सूय घेतलो असो हो एक कॉन्सेप्ट जावपाक जाय. आमी हेतून कशें मॉलान वयतकूच सगळे वस्तू मेळटा तसो हो एक मॉल कसो जातलो त्या खातीर म्हणटा एकूच एक आसा हांवें आमदार केला आमी कावन्सिलर आमी सगळे वास्कोच्या लोकांक घेवन बसोन तेंचे खातीर प्रतिक्रिया घेवया आनी हो आमी सुरवात करुया. आज मार्केटान दिसले आमकां मार्केटान आमी पळयले राव ते पळयले आमी वयर ती जी फ्रूटवाली आसा ती सगळीं आमची गोंयकारां आसा ती सांगताली आमकां हांगासर गिरायक जायना अशें तशें तुमी तेजेर कितें तोडगा काडटले अशें दिसना तुमकां? न्ही तोडगा काडूंकूच जाय आमच्या गोंयकारांक धंदो जावप हें करूंकूच जाय ताजे बद्दल कसलोच डावट ना. हे गोंयकारांक बरें जावचें हाज्या खातीर हांवें एक आमचो ओल्ड फीश मार्केट आसा न्ही ग्रावंड फ्लोरार तो हांवें फूल रिपेर केल्लो 25 लाख रुपया म्हणून फूल रिपेर केल्लो. हांवें सगळ्या लोकांक आमचें आव्हान केलें की तुमी तांकां भितर वचून गिरायक घालचें ते फर्स्ट फ्लोरारूय नाशिल्ले सेकेंड फ्लोरारूय नाशिल्ले ग्रावंड फ्लोरार आशिल्ले पूण आमच्या लोकांक आतां तशी उठून वचपाची संवय मोडल्या लोक सपोर्ट करनात ती आमची गोंयकार भाव भयणां जी आज फ्रूट विकता नाल्ल विकता भाजी विकता कितें विकता ती आज डेली दिसावळो आपलो कसो सुटतलो
हे पोर विकता तांच्या खातीर मातशें आमी एक पावल आमी आमच्या गोंयकार भावा खातीर एक पावल वयर मारपा जायना काय कितें हो एक एकदां प्रश्न म्हाकाय पडटा आज खुबशे लोक भायर बसता आमचे कडेन येता रडटात आमकां धंदो जायना म्हणून पूण आमचो एक धोरण आसा की रस्त्यार कोणें बसचें न्ही रस्त्यार कोणें बसचें न्ही कित्याक जाणे करून खूब एक्सिडेंटूय जाता ट्राफीक ब्लॉक जाता आमी सगळ्यांक तांकां हांगा वयर हाडले सो सगळ्यात पयलीं हांव समेस्त गोंयकारा कडेन म्हणजे मुरगांवकारा कडेन विनंती करता आज आमची गोंयकार भाव भयणां ती श्रीमंत न्ही ते लाखांनी रुपया जोडना पूण तुमी जे सामान तांचे एक नाल्ल घेतलो ताजेर ₹1 मेळ्ळो ₹2 मेळ्ळे अशें करून ती आपल्या संवसारान आपलें पोट हें करतात आनी ही सगळीं आमची बायलां आसूं दादले आसूं ती सगळ्या कडेन आसा आतां ती हांगा तांकां आमी वयर बसयल्या तेन्ना समज तुमी लोकांनी येवन तांकां प्लीज गिरायक घालचें आमकां एक फ्लोर वयल्यान तुमकां मातशी एक्सरसायजूय जातली आमकां ती आज खूब कमी जाल्ली आसा तेन्ना एक हांगा आसा तुमी पळयल्यार हांगा एक फ्लोरार वयर पावलो जाल्यार तुमकां तांकांय गिरायक जातलें तांचेय बायल भुरगीं पोट भरूंक जातली तेतून दिसना की जे फ्रूटवाले आसा आउटसायडर जावं गोवन आसा त्या फ्रूटवाल्यांनी सगळ्यांनी येवन वयर बसचे अशें बी तुमकां दिसना सगळे आमचो प्लॅन आशिल्लो की एकूच फ्रूट मार्केट हे जावं जावचो एकूच फ्रूट मार्केट सारकें. तो आमी थंय आनी ही propose सोबायकाय केला. येतली वाचून. तो आमी थंय आतां पळय नुस्त्या मार्केट आशिल्लें थंय आमी भाजी मार्केट फ्रूट मार्केट आनी भुसारी हे 3 गोश्टी आमी थंय प्लॅन केला तो इनिशियल स्टेजान आसा मे बी 1 वर्स भर लागतलें तो स्टार्ट जावपा खातीर पूण तें जालें जाल्यार म्हाका दिसता नुस्तेकारां सुशेगाद हांगा आनी भाजीकारां फ्रूटकारां आनी ते सगळे ग्रावंड फ्लोरार आसतले सो कोणाकूच त्रास जावचो ना सो तो 1 वर्सान जातलो पूण ताज्या पयलीं जो आज आमच्या गोंयकार भाव भयणांक त्रास जाता तो सोल्युशन काडपा खातीर हांवें चेअरपर्सनाक सांगला तो ह्या दिसांनी तांकां कावन्सिलरांकूय घेवन बसतलीं आमी ताजेर कितें तरी सोल्युशन काडटलें आम्ही मार्केटान येयले तुमी पळयल्या दाजी साळकाराचें भाशण पळयलें तुमी कशा रितीनी सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो दाजी साळकारान जावं चेअरपर्सन बोरकारान प्रयत्न केल्लो आसा आनी इतलें सुंदर मार्केट हे जाल्लें आसा लोकांक हांव आव्हान करता की सगळ्या लोकांनी एकी कडेन येवचें जे बाजारान जळामळा भाजी घेवन बसता जावं फ्रूट घेवन बसता त्या लोकांनी हांगा बसचें जेणे करून पावसान तुमकां त्रास जावचो ना भिजची ना तुमची तुमकां आरोग्याक तुमकां बरें आसतलें आनी तुमी सुरक्षीत उरतलीं एका जाग्यार आनी तुमचो तो जागो तुमकां स्वताकाय हें करपाक मेळटलो आनी बऱ्या भशेन तुमी ह्या मार्केटान उरतले म्हणून म्हजें बी ज्या प्रमाणे ताजी जावं बोरकर ताजी साळकर MLA आनी चेअरपर्सन बोरकर हे लोक जेन्ना एकठांय लोकांक हाडूंक सोदता तेन्ना लोकांनी बी ताका तितलोच मान दिवपाचो आनी हें मार्केट चालू करपाक लागून आनी सगळीं जाणां फ्रूटवाले जावं हे जाल्यार हांगा येवचे आनी हांगा हेंच्यांनी बसचे जेणे करून सगळे एकी कडेन धंदो जावचो अशें दिसता